एक इनिशिएटिव्ह घेऊन आणि PWD मिनिस्टरान पुढाकार घेऊन आमचे CM बाबान अप्रूव्ह दिवन हो आयज 6 करोडाचो रोड विथ प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट जातलो. From the villages of Sangolda and Saligaon, which are two connected villages, I thank the Honorable CM for giving us this beautiful road. हे रोडाचे महत्व म्हणजे improvement from Porvari right up to Kalangut village. The estimated cost of this project is about 6 crores. It will be completed maximum within 10 months, but we are told that before the end of this year, this road will be brand new for us. At the same time, our contractor कडे मागता बाबा रोड करता तो long lasting असं कर. This road will consist of जे blockages असतात, drainages असतात road siding, which are spoiling the actual road. Those drainages will be taken care of. Wherever required, road त्याची height वयर केली जातली. Wherever required, जे स्पीड ब्रेकर, ॲडिशनल स्पीड ब्रेकर्स असतात ते काढले वतले जातले आणि ज्या जाग्यार डेझिग्नेटेड स्पीड ब्रेकर असतात थंयसरच जातले. Wherever possible, road widening जातलो. It's given to understand that no houses and nothing will be demolished on this road. We will do a proper scrutiny करून हो रोडाचे मांडणी केली असा. And finally, a beautified will be proper signages and proper painting of the speed breakers, which is need of the hour. So, Amakta, चढ वेळ घालूया नका. We have another beautiful function right next to us. I request Honorable Chief Minister to do the honors. I know it is very difficult to maintain social distancing. तरी पण सगळ्याकडे मागणी करता जाता तिथले social distancing maintain करचे. No, तुम्ही तेवढेच राहा. सर Sir, 2 मिनिटं तुम्ही बसून घ्यायचे. We just need a small. I request the Sarpanch of Saligaon, our dynamic Sarpanch, Srimati Lafira, to welcome our dynamic Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Okay. Welcome to Saligaon, sir. I request Kalpana to give the bouquet to our PWD Minister, Sri Divak Pauskarji. I request Jalisha Sangalda Panch to give a bouquet of flowers to Babjesh Salgaonkar. Can I request Ishika to give the bouquet of flowers to very humble Principal Chief Secretary and Principal Chief Engineer PWD.
You are the main person behind this. सजमता तुम्ही आमकां माफ करचे स्पेस कन्स्ट्रेंट्स खूपच सांगा सर. I like to invite Divya to do the honors to give the bouquet of flowers to our chairman, Karthik Kudnekar, ZP chairman. I request Virginia to give a bouquet of flowers to Deepak, my good friend, Rupesh Naik. I request Jalisha to give a bouquet of flowers to our ex-tourism minister, Dilip Parolekar. I request Shraddha to give a bouquet of flowers to a dynamic Sarpanch of Pilen, Sabha Sandeep Bandodkar. Sandeep Patlanas. We welcome you all, sir, for this wonderful initiative. I know time is a constraint, but certain honors has to be done. तुम्ही आमच्या विलेजीन फर्स्ट टाइम पावता सर, ताका लागून we need to give all our love and warmth to you. May I request local MLA Babchesh Salgaonkar to speak few words. Hello. Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, my colleague and Minister for PWD, Deepak Pauskar, North Goa ZP Chairman Karthik Kudnekar, ZP Member Race Nagus Rupesh Naik, Adler Tourism Minister Dilip Parolekar, तसेच आमची सालिगांवची सरपंच बाई लाफिरा, नेरूल सरपंच कलंगुटकर, रेश्मा कलंगुटकर, तसंच संदीप बांदोडकर, पिलेन, उल्हास मोरजकर, सांगोलदा आणि माचयेर बसलेले सगळे मानेस्त आणि माचयेर सकयल असलेले सगळे माझे सालिगांवच्या भावां आणि भयणांनो, खूप जाणांक प्रश्न पडला भर पावसान रस्त्याची कसली इनॉग्रेशन करता का म्हणून. कोणी म्हणटा पावस अजून जावंकूच ना आणि हॉट मिक्सिंग ऑफ द रोड आणि इम्प्रुवमेंट ऑफ द रोड कितें करता का म्हणून. पण जशें इग्नातान उलोवन दाखयला, देर इज लॉट ऑफ प्रोफायल करेक्शन टू बी डन ऑफ द रोड. रस्तो अनइवन आसा, रस्त्या कडेन थोडे कडेन डेव्हलपमेंट जाला, रस्तो सकयल आसा, फुटपाथ वयर आसा, गटर्स ना आणि सर्टन स्ट्रेच रस्त्याचो बरो ना. ताका लागून जेन्ना आमी रस्तो हातीन घेतलो तेन्ना PWD वॉज सो पर्टिक्युलर, स्पेशली द PC, की तेंच्यांनी म्हटलें की जेन्ना तुमी हो रस्तो करता तेन्ना रस्तो असो जावपाक जाय की यू हॅव टू टेक लेवल्स ऑफ द रोड. कोकेरो सर्कला कडल्यान तो कलंगूट पर्यंत रस्त्याची लेवल्स काडपाक जाय आणि लेवल करेक्शन पयलीं जावपाक जाय, जाका लागून उदक रस्त्याचेर एक्युमुलेट जावचें ना, रस्तो पिड्ड्यार जावचो ना. सेकंडली ज्यो ड्रेनेजीस आसा ह्यो ड्रेनेजीस पयलीं कन्स्ट्रक्ट जावपाक जाय. रस्तो करच्या पयलीं रस्तो केलो आनी मागीर ड्रेनेज करपाक गेले तितून रस्त्याची वाट लागता. ताका लागून पयलीं जर रस्तो जर लॉंग लास्टींग उरपाक जाय जाल्यार ड्रेनेजीस गरज आसता. ह्यो ड्रेनेजीसाचें काम आसा, बस बेज आसा, बारीक बारीक युटिलिटी, हे सगळे जर करतलो जाल्यार वी हॅव टू स्टार्ट नाव. आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू द PWD मिनिस्टर, टू द चीफ मिनिस्टर फॉर अप्रुवींग दीस रोड. आनी हो रस्तो आमकां वेल इन एडवान्स म्हणजे नोव्हेंबरान आमकां हॉट मिक्सिंग घालपाक कॉन्ट्रॅक्टरान आश्वासन दिल्लें आसा. आतां जर काम स्टार्ट करीत जाल्यार इन द मंथ ऑफ नोव्हेंबर जेन्ना पयले हॉट मिक्सिंगाक परमिशन दितलें तेन्ना फर्स्ट डेट हांवें सांगलां की तूं घेवपाची. आनी फर्स्ट डेट घेवन पयलो BM आतां रस्त्याचें करेक्शन म्हणजे कशें करतलें, ज्या जाग्यार रस्तो सकयल आसा तेका अरावंड 30 सेंटीमिटर्साचो लोबर पयलीं घालतले, तेजेर मागीर खडी, तेजेर मागीर BM म्हणून घालतले. BM आमी सहसा पळयना, आमी जस्ट एक लेयर पातळ लेयर हेजो घालता, हॉट मिक्सिंग घालता आनी रस्तो जालो म्हणटा. पण हो रस्तो इज कनेक्टिंग टू द टुरिझम सर्कीट. जेन्ना हांगासरल्यान लोक गाडयो घेवन वयतले दे शूड फील दॅट दे आर गोईंग टुवर्ड्स अ टुरिझम डेस्टिनेशन. हे विचार करून डिपार्टमेंटान आमी आनी कॉन्ट्रॅक्टरान हेजेर डीप स्टडी करून प्रत्येक लेवल्स जावं आनी कितें डिफिकल्टीज आसा
ह्यो पळयल्ल्यो आसा. लोकांकडे आश्वास्त करून सुद्धा लोकांक थोड्याच्या मनान डावट आसा. सुगम रस्तो करतलो, आदले एक्विजिशन आसा, आपले घर मोडत काय, कोणाच्या घराक आमी टच करचे ना. आणि आधी जो आम्ही सर्किट रोड म्हणून आम्ही हांगासर केल्लो 135 crores असो म्हाजेर ह्या रोडाक लागून म्हाजेर खूब क्रिटिसिजम जाले, खूब एलिगेशन जाले की जयेश कितें करता काय म्हणून. ही रोड आमचो अजून जायना. सांगपाक सोदता की पयलो फर्स्ट वॉट वी स्टार्टेड मनोहर पर्रीकरान आमकां आश्वासन दिल्लें की तुका आपूण टॉप क्लास सारको इंटरनॅशनल क्लास रोड करून दिता म्हणून, विथ क्रॉस ड्रेन्स, विथ बस बेस, सगळें करून दिता म्हणून, लॅम्प्स, युटिलिटीज, वायडनिंग. पण तितून लोकांक असो प्रश्न पडलो की आमची घरां मोडटले, आमकां त्रास जातले. तेन्नाय हांवें लोकांक एश्योर केल्लें की आमी कोणाचीच घरां मोडचे ना, कोणाचेच कंपाऊंड वर टच करचे ना. रादर आय वूड रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर की सिन्स दिस रोड गोज टू द टुरिझम डेस्टिनेशन, वो रस्तो आसा तसो मेंटेन करया. आणि इफ पॉसिबल इन फ्युचर वरच्यान प्रोविजन आसा पर्वरी सरकारा कडल्यान आणि आधी तसो डिमार्केट जालोलो, वन स्ट्रेट बायपास रोड टू कलंगूट, so the entire traffic is diverted to Kalangut without disturbing the houses. We got some very scenic, pristine हांगासर लोकांची घरां आसा, आदली पोर्चुगीज हाऊसेस आसा. वी शुड नॉट टच दॅट. आमचे आदल्या मंत्र्यान हांगासर हेरिटेज फेस्टिवल केल्ले, आणि हेरिटेज जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना हेरिटेज आमकां राखपाची गरज आसा. तेन्ना ही सगळी आमी हेरिटेज राखता आसतना ह्या रस्त्याचें काम करया. वन ऑफ द बेस्ट क्वॉलिटी रोड्स हॅज टू हॅपन हियर. हांव जशें एकनाथान म्हटलें, डॉक्टर विलीचें नांव अजून कोणी घेता की हो रस्तो दोतोर विलीन केल्लो म्हणून. आणि दोतोर विलीन रस्तो करता आसतना हो रस्तो ते क्वॉलिटीचो केल्लो. हांव जशें एकनाथान म्हटलां तशें हांवूय म्हणटा की हो रस्तो क्वॉलिटीचो जावचो. हेच्या फुडें नेक्स्ट आनी 20-30 वर्सांनी जेन्ना करतले तेन्ना म्हणूंक जाय लोकांनी की तेन्ना जयेशान रस्तो केल्लो म्हणून, आनी डॉक्टर प्रमोद सावंतान थँक्यू केल्लो म्हणून, रस्तो दिलेलो म्हणून. रस्तो करता आसतना आनी एक म्हाजी मागणी आसा, PWD मिनिस्टर आसा, PC आसा, वॉटर्स डिपार्टमेंट सुद्दां हांगासर आसा. आमची हांगासरली पायपलायन्स खूब जुनी आसा आनी ह्या रस्त्याच्या पोंदाक आसा. ती म्हाका अधून मधून पायपलायन बस जाता. जेन्ना आमी हो रस्तो करतलो, हांव मागता जर ऑन अर्जंट बेसीस जर तुमी सर्टन पायपलायन जी खूब जुनी आसा, जी बेश्टीत विदाउट जेन्ना प्रेशर उदक सोडटा पळय तेन्ना प्रेशराचेर उदकाचेर फुटता, कांयच तेजर आसना, इट इज डीप इनसायड, बट प्रेशराचेर पायपलायन फुटता. तेन्ना ही पायपलायन रस्तो करच्या पयलींच करची, ही कंप्लीट करची, हें हांव मागता. आनी आय थँक द PWD मिनिस्टर, ही व्हेरी जनरस, व्हेरी गुड जेंटलमॅन सारको. तो आमकां केन्नाच ना म्हणना, तो येस कितें काम केल्यार आपूण तेजें काम करता. आनी ही इज ऑलवेज अप्रोचेबल. लायकवायज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, हंबल. कोणी म्हाका म्हणटा पळय जयेशा कडेन वचपाक आमकां भंय दिसना, तसो म्हाका चीफ मिनिस्टरा कडेन वचपाक कसलोच भंय दिसना. हांव अपॉयंटमेंट सुद्दां घेयना. हांव डायरेक्ट बाग इंटू हिज कॅबिन, आमकां म्हणटा कितें काम आसा लिस्ट आउट आनी सोमती कामां करता. ताका लागून हांव चीफ मिनिस्टराचे आनी सगळे आमच्या PWD मिनिस्टराचे, PC तशेंच सगळे इंजिनियर इन लायन, सगळे आमचे CE जावं, गुप्ताजी जावं, आमचो बेलगांवकार, बोबे, क्रेडिट्स टू बोबे. सालिगांव आयज whatever development with regard to road is happening is because of Bhope and आमचो कार्मीन असलो आधी, आता रवी आसा. I am Saligaon constituency leads in entire North Goa. Saligaon constituency leads in road infrastructure, in RDA, in electricity आणि बाकीचे डिपार्टमेंट आणि सालिगांव constituency नाव सगळ्यांकून वयर आसा. हेका लागून हांव गव्हर्मेंटाचे ऑपोजिशन आसून सुद्धा आमची कामां जाता म्हणून CMाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. Thank you, Jayesh. I request to an opposition Rauchenu. Yes, as he said, 3 dynamic persons sitting right in front of us. I request CM to ensure that we have a good road connecting Porvorim right up to the most beautiful destination of Kalangut. I now call upon a request our Honorable PWD Minister to say a few words on this. Thank you, sir. हांगच्या आराध्य देवस्थानाक वंदन करता. सगळ्यांक उपस्थित म्हजो नमस्कार. कोकेरो सर्कल टू कलंगूट ह्या चोगम रोडाचे फाउंडेशन समारंभाक आमकां लाभिल्ले माननीय गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आदले मंत्री आनी ह्या वाठाराचे आमदार जयेश साळगांवकर, आदले टुरिझम मिनिस्टर दिलीप परोळेकर, आमचे जिल्हा नॉर्थ गोवाचे चेअरपर्सन बाब कार्तिक, तसेच स्थानिक ZP बाब रुपेश, हांगा उपस्थित सगळे सरपंच, पंच मेंबर, आमचे खास करून प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकर, तसेच उपस्थित सगळे गावचे बंधू भगिनीनो,
गोंयचे सगळे भाव आनी भयणी खास करून बिडिया आयज आमी खास करून ह्या वाठाराच्या लोकांची फाटली कितलींशींच वर्सां 2017 साकून ही मागणी आशिल्ली कित्याक हो चौगाम रोड जावचो आनी चौगाम रोडा बरोबर एंटायर ह्या वाठाराचे कलंगूट कांदोळी हे जे वाठाराचे रोड बऱ्यापैकी जावचे आनी हांव GSIDC आसतना चेअरमॅन म्हाका याद जाता आमचे स्वर्गीय मुख्यमंत्री मनोहर भाई ह्या रस्त्या खातीर 17 कन्सल्टंट अपॉइंट केल्लो आनी हो रोड जे हेजे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ह्यो ज्यो ह्या वाठाराच्यो हो पर्वरी सरकारा कडल्यान येवन परतून पर्वरी अटल सेतू कडेन पावपाचें हे सर्कीट रोडाचे त्यांनी जवळ जवळ 100 कोटीच्या वयरूच एस्टिमेट जाल्लो हय आनी त्यांचे प्रयत्न आशिल्ले हो 13 मिटराचो रुंद जावचो म्हणून म्हणजे रुंद जी आसा 13 मिटर जावचे आनी फुटपाथ आनी बऱ्यापैकी जे देशान चांगला वॉटर लेवल बी पळोवन जे जे उदक भरता क्रॉस ड्रेनेज आनी असो रोड जावचो पूण 13 मिटर रुंदी मेळना जाली म्हणून हे काम उरलें आनी कांय ना आनी आयज आमचे डायनॉमिक मुख्यमंत्री 40 मतदारसंघाचो दौरो घेता आसतना खरेंच ह्या पावसाच्या सिच्युएशनात पॅन्डेमिकाच्या सिच्युएशनात मुख्यमंत्र्यान स्वताहून निर्णय घेतलो 40 मतदारसंघ आपूण फिरून पळयतलो जी कितें समस्या आसा आनी हेजे बरोबर ते भारतीय जनता पार्टीचेच घेवन पावना सगळे पक्षाच्या जनतेक घेवन फुडें वता हांगा हो दौरो तेंचो भारतीय जनता पार्टीचेच फुडें वचचें अशें न्ही सगळी आमची गोंयची जी जनता आसा जे 19 लाख जे पॉप्युलेशन आसा तांकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचें आमचे तेंचो हो विजन आसा आनी म्हाका दिसता आमी आमच्या इलेक्शनाक 22 आतां फेब्रुवारीक इलेक्शन 2022 डिसेंबर म्हटल्यार पोट लागतलो तेज्या पयलीं म्हाका दिसता जी जी कामां आमी बुनयादी फातर घालतले ते डिसेंबर बिफोर डिसेंबर म्हणजे नव्या वर्साक तुमकां नवी उमेद तुमची आनी नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर बऱ्यापैकी कंप्लीट करतले 10 महिने लागतले हे रस्त्याक पूण आमी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतले आनी कंप्लीट करता आसतना देशान सांगले तशें क्वॉलिटी मेंटेन करतले कित्याक हे रस्त्याक कित्याक हांगा सालेगांव वाठाराक उदकाचें लेवल सामकें वयर आसा आनी रोखडेंच तुमी खंयी खाणाक रोखडें उदक लागता जमनी तेन्ना ही क्रॉस ड्रेनेज जी आसा आनी ड्रेनेज जी रिकन्स्ट्रक्ट करपाची आसा बऱ्यापैकी आमी करतले हे कॉन्ट्रॅक्टर जो एजन्सी आसा रिस्क कॉन्ट्रॅक्टर आनी तोय आयलो दिसता म्हाका हय तेन्ना तुवें बरें काम करतलो आनी रोखडेंच हे फालत्यान काम स्टार्ट करतलो जे पॅच वर्क करपाचें टोटली जो विशय आसा तो आतां ताप पडलेली आसा आनी तेन्ना बऱ्यापैकी तूं पॅच वर्क करतलो आनी ह्या कामाचो इस्टिमेट गव्हर्मेंटाक जो आयला 5 करोड 72 लाख रुपया आनी हे 4% 4.5% एबाव आसा म्हणजे आनी एक 25 लाख एड जातले म्हणजे 100 कोटी ह्या रस्त्याचो सरकार खर्च करतले 5.8 किलोमीटर हो रोड आसा हेजी रुंदी आसा 13 आनी 8 खंय कडेन 13 आनी ना जाल्यार 8 मिटरा भितर ही रुंदी आसतली आनी हेजी भितर लोकांक त्रास करना देशान सांगलें तशें लोकांक त्रास करना आसतना लोकांच्या घराक त्रास करना आसतना हो रोड वेवस्थीत कन्स्ट्रक्ट जातलो आनी म्हाका दिसता देशान सांगलें तशें 50 mm BM कार्पेट आसतले आनी 30 mm BC कार्पेट आसतले तेन्ना बऱ्यापैकी रोड आमच्या सालेगांव गांवचो हो मेन रोड आसा हो फुडल्या काही म्हयन्या भितर बऱ्यापैकी रोड जातलो ह्या वाठाराचो विशय आसा आमच्या मुख्यमंत्र्याक सगळे विशय खबर आसा उदक खंयच्या खंयच्या वाठारांत कमी पडटा खंयच्या खंयच्या रस्त्याचें इन्फ्रास्ट्रक्चर घडोवपाक जाय त्या प्रमाणे खास करून ह्या वाठारांत म्हणजे सगळें उदक जें आसा हॉस्नोड्या ट्रिटमेंट प्लांटा कडल्यान हांगा येता आनी आमचे विचार आसा जे तिराळी साकून रॉ वॉटर हाडलेले आसा फाटली कितलींशींच वर्सां हे रॉ वॉटर पायपलायन काम चलता ते आमी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतले आनी जो एंड पॉयंट आसा जो वागातूर थंय एक बऱ्यापैकी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालून तशेंच PM इंडस्ट्री जी आसा थंय सुद्दां एक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट चडांत चड MLDचो घालून ह्या वाठाराची उदकाची समस्या पयस करपाचो आमचो विचार आसा जे पर्वरी 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट चलता तेजे ऑलमोस्ट आमी फास्ट काम करता पॅन्डेमिका खातीर आमकां जे प्लांटा खातीर जे
जे पंप बिंप जे कितें लागताले प्लांटाक जे इस्टिमेटाक आसले ते हाडपा खातीर मातसो वेळ लागलो कित्याक मॅन्युफॅक्चर करता थंय टायमार ते जालें ना म्हणून मातसो आमचो टायम फुडें गेलो पूण आमी बेगींतल्या बेगीन जे 15 MLD परवरीचो प्लांट जो आसा वॉटर ट्रिटमेंट तो आमी बेगींतल्या बेगीन पूर्ण करीत जाल्यार हो सालेगांवचो विशय जो आसा सदांच जयेश म्हणटा सालेगांव उदकाचे कमतरता आसा तो म्हणटा तशें कामूय करता आतां तो गोवा बोर्ड आमी भारतीय जनता तशें आमचो भेदभाव ना हांव जाल्यार मंत्री जाल्ल्या 19 साकून सगळ्या पक्षांक घेवन फुडें वता पूण तरी सुद्दां विधानसभेत तेंचेर कोण बसता म्हूण कळना ते कितें उलयता म्हूण तेंकाच खबर एक तरी मगो पक्षाचो तो सामकें तत्वज्ञान सांगता स्वता कोरडे पाशाण त्यांनी 18 वर्सां PWD मिनिस्टर म्हणून काम केलें रिव्हर नॅव्हिगेशन बाकीची काम केली पूण काय ना 18 वर्सां आयज तो म्हणजे तुम्ही समजाया हांव चड तेंचे वेळाचेर काय उलयना कित्याक आमचो मुख्यमंत्री आसा तो बहुजन समाजाच्या विकासा खातीर काम करता आणि सगळ्या 19 लाख जनते खातीर काम करता आमचे धोरण जे आसा ते गोंयच्या लोकां खातीर बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचो आमचो मोपा एअरपोर्ट बेगींतल्या बेगीन काम कंप्लीट करपाचें नॅशनल हायवे हांव पळयता ना न्ही हांगच्यान पत्रादेवी आसा जाल्यार भेंड दुखता गाडयेची परिस्थिती सारकी ना पूण आमी रोड डेफिनेटली 19 डिसेंबराक हो बऱ्यापैकी कॉन्क्रीट रोड जो आसा कंप्लीट करतले आणि सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा हांव चड काय उलया म्हणजे व्हडलो दौरो आसा त्या खातीर हांव चड उलयना तुमचे खातीर सदांच अवेलेबल आसतलो हांव सदांच परवरी सेक्रेटरीएटाक आसता प्रत्येक सोमाराक सकाळचे 10 ते 4:30 म्हणल्यार आसता तुमचे कितेंय विशय आसात तुम्ही म्हाजे कडेन डायरेक्ट येवपाक जाता सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजे 2 शब्द देव बरें करूं दीपक पावसकर सर तुमची जी उतरां आसा ही रियालिटीन येवपाक चड वेळ लागचो ना तुम्ही अशीच कामां करूंक लायात जे ऑपोजिशन गो मारता ते ऑटोमॅटिक बंद जातले आता आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल CM to say few words to all those people who have come here on this occasion. इम्प्रूव्हमेंट and hot mixing of the चोगम रोड परवरीच्यान कळंगूट पर्यंत चोगम रोडाच्या या इम्प्रूव्हमेंटाच्या कार्यक्रमाक म्हजे बरोबर PWDचे मिनिस्टर बाब दीपक पावसकर आमचे स्थानिक आमदार बाब जयेश साळगांवकर माजी मंत्री बाब दिलीप परळेकर आमचो ZP अध्यक्ष कार्तिक कुडलेकर ZP रुपेश तसेच सरपंच नफिरा आणि बाकीचे सगळे पंच आमचे उरलेल्या सगळ्या पंचायतीचे सरपंच PC पार्शेकार पत्रकार मित्र आणि मैत्रिणी तसेच हांगासर जमिल्ल्या म्हणजे सगळ्या भावां आणि भयणांनो थोडोसो येवपाक उशीर जालो त्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करता गोंय राज्यांतले इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपा खातीर आमचें सरकार सातत्यान कार्यरत आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या दोनूय फ्रंटाचेर आमी गेले 2 वर्सां पॅन्डेमिकच्या काळात सुद्दां सातत्यान काम करीत आसा जे उलयल्या उपरांत बऱ्याचशा विरोधकांक म्हाका दिसता उत्तर तेणीच दिलें हांवें सांगपाची गरज ना पूण आमी खंयसरूच आमी म्हणटा तशें दुजा भाव करिना हें तेणी स्वताहून आपल्याच भाशणांतल्यान सांगलें जावं तो विरोधक आसूं जावं तो सत्ताधारी पक्षांतलो आसूं गोंय हें आमचें राज्य आसा आनी 60 वर्सां मुक्तीच्या ह्या कार्यकाळात आमकां गोंयांत बेजीक गरजो जेंच्या तेंच्या पर्यंत आयज पर्यंत आमी पावोंक नासल्यो त्यो गरजो आमच्यो तेंच्या पर्यंत पावोवपा खातीर म्हणून तर आमी हर घर नल से जल ओपन डेफिकेशन फ्री प्रत्येक घरापर्यंत लाईट प्रत्येक घरापर्यंत रस्तो हे दिवपा खातीर म्हणजे 60 वर्सां मुक्तीची मनयता आसतना सुद्दां म्हजो मूळ गोंयकार हो काही गोश्टी पासून जो वंचीत उरलेलो ताका त्यो मेळच्यो हो म्हाजो सातत्यान प्रयत्न आसा आनी ताकाच लागून म्हाका खबर आसा तो कोणा पर्यंत जर नळ पावूंक ना आसत जर अजुनूय आमचो PWD मिनिस्टर्स आनी सगळे जाण हो ताज्या पर्यंत तो नळ दिवचो म्हणून प्रयत्न करता आयच्या सुवातेचेर सांगता आसतना ह्या सालेगांव मतदारसंघातलो चोगम म्हणजे बींग अ टुरिस्टीक स्टेट आमकां हो रस्तो खूब म्हत्वाचो आसता आमी जर म्हणटा की टुरिजम राज्यांत आनीकूय वाडटलें आसत जाल्यार ताका बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचें काम आमचें बट अतिथी देवो भव म्हणपाचें काम लोकांचें आनी ताकाच लागून म्हणजे गोंय राज्य सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करून दितलें पयलेच फावटी कितल्याशाच वर्सांनी जे बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर बेजीक फेसिलिटीज मागीर बिचाचेर आसूनी देवळांनी आसूनी ह्या सगळ्या जाग्याचेर टॉयलेट आसतले चेंजींग रूम आसतले रस्ते आसतले लायट आसतले सेक्युरिटी आसतली हे सगळें दिवपाचें काम आमचें सरकार हें सातत्यान करता आनी म्हणून तर टुरिस्टीक स्टेट म्हूण आमी नांवां रुपाक येत आसा
पण तातूंत जर भर घालतले आसत जाल्यार आमकां दुसरे सायडींतल्यान हांवें तशें म्हटलां अतिथी देवो भव म्हणून सगळ्या गोंयकारांनी येयल्ल्या गेस्टांक वेलकम करपाचें तितकेंच गरजेचें आसा. आमकां एकूय कित्याक सांगता हांव, आमी आत्तां विचार करिना, आमी फुडल्या 50 वर्सांचो विचार करता. कारण भारत देशांत गोंय हे ट्युरिजम डेस्टिनेशन म्हणून वळखलें वता. त्याच बरोबर हे आमकां तशेंच मेंटेन करपाक जाय. ताका लागून हे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी डेव्हलप करीत आसा. ताजें म्हणणें की वेगवेगळ्यो अजुनूय उदकाची समस्या थोड्या प्रमाणात अजुनूय आसा, हांव ना म्हणना. जसजशी घरां वाडटा, जसजशी फॅमिलीज वाडटा, जसजशें ट्युरिजम इंडस्ट्री वाडटा, उदकाची डिमांडूय तितक्याच मोठ्या प्रमाणात वाडटा. पण ती डिमांड रिजॉल्व करपा खातीर आमी थोड्या दिसां भितर पर्वरीचो प्लांट जाल्या उपरांतूय बी तालिगांव वयलो ताण थोडोसो म्हणजे आनी बऱ्या पद्दतीन आमी तांकां उदक हे निश्चितच रित्या दितले. कारण 5 MLDचो प्लांट आमी फुडल्या 8 ते 10 दिसां भितर पर्वरीत करता. बट ताच्याच बरोबर उरलेलो आनी जे सांगलें की दिराळींतल्यान उदक आमी हांगा हाडून तें प्युरिफाय करून जे सालिगांवांतल्या पुराय परिसरांतल्या लोकांक दिवपाक जाय. ही समस्या फुडल्या 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर ती रिजॉल्व जातली आनी लोकांची 100% उदकाची समस्या जी आसा ती सुटावे जातले. पण आमी थोड्या दिसां म्हणजे फाल्यां परवा पर्यंत हांवें म्हज्या बजेटाच्या स्पिचींतल्यान सांगलेलें कितें म्हणून तर आमी लोकांक उदक जें आसा पळय न्ही फुकटूय दिवपाची तयारी आसा, मिनिमम रेटानूय दिवपाची तयारी आसा. पण जाय तितकेंच वापरूंक जाय. लोक कितें जाला खबर आहा, उदक जाय त्या घरांत वापरता आनी उरलेलें व्हरोन कुळागरांत सोडटात. कारण तेजे उदकाचो त्या खातीर आमी उदकाचेर खूब मोठ्या प्रमाणात फाल्यां 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान निश्चितच घोशणा करतले आनी गोंयकारांक खूब बऱ्या पद्दतीचे रिजनेबल रेटान आसात किंवा फुकट उदक दिवपाचो प्रयत्न हो सरकारचो आसा. आनी निश्चितच त्याच पद्दतीन आमचो प्रयत्न आसतलो. मूळ गोंयकारांक ज्यो समस्या सुटावच्यो ह्या विचाराचो आसा. ह्या विविध आज पुराय मतदारसंघाच्या दौऱ्याच्या निमित्तान म्हणजे वेगवेगळ्यो गजाली इनॉग्रेशन आसतल्यो, वेगवेगळ्यो गजाली चालीक लावपाच्यो आसतल्यो. पण पुराय गोंयच्या विकासा खातीर आमी सुरू केल्लें हें प्रशासन तुमच्या दारी आसतलें किंवा आमी लोकां खातीर लोक उपयोगी कामां घेवन लोकां मुखार आयल्या आनी निश्चितच लोकांचो खूब बरो प्रतिसाद आयच्या ह्या सुरवातीच्याच कार्यक्रम पळोवन खरोखरूच परत एकदां हांव तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. जय हिंद. थँक्यू व्हेरी मच सर. तुजें विजन आमकां खूब म्हत्वाचें आसा आनी आमी सगळे तुजे बरोबर आसा. हो एक पयलो प्रोजेक्ट आयज सरान हांवें इनॉग्रेट केल्लो आसा. त्याच्यात बऱ्या विशयांनी आमकां एक सुंदरशें प्रायमरी हेल्थ सेंटर सालिगांव विलेजीक लाभलेलें आसा. आतां रोखडेंच ताची इनॉग्रेशन जातलें. हांव सगळ्यां कडेन मागता की त्या इनॉग्रेशनाक तुमी सहभागी जावचे. ह्या आजच्या कार्यावळीक हाजीर असलेले CM डॉ. प्रमोद सावंत